मेळावो जालो थंय मुख्यमंत्र्यांनी एक सुतोवाच दिलो की भविष्यान केदार नायकाकूय बरे दीस आसा. ह्या मंत्रिमंडळान तुमचो बी समावेश जावंक शकता. अशें कांय ना. म्हाका म्हटलें तितलें हांव भरपूर खुशी. आनीक ताणें उल्लेख केलो की केदार नायक एक असो आमदार की सदांच लोकांची कामां घेवन येता आनी आपलें कांय काम हाडना म्हणून. हांव खरेंच म्हाका लोक जेंच्यांनी म्हाका निवडून हाडला ते प्रायोरिटी आनी तेंची कामां म्हज्या पंचायतींची कामां हांव सदांच घेवन तेंचे कडेन वता. आनी ताणें सांगलां पळय तशें की मेजर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमी डिस्कस केलेले आसा. फक्त फंड एलोकेशन आमच्या ह्या नव्या बजेटान मॅक्झिमम कामां जी जातली म्हणजे जे रोड जर जाले तयार जाल्यार हायवे आमचो चौगम रोड आसा हेजे मेजर ते हितून वयता आयडीसीन इंडस्ट्रीन जे पिल्यान वता हे सुद्दां ट्रॅफिक कट करपाचे हेवी ट्रक्स वता ते आमी ट्राय करता. पूण बरे मेजर प्रोजेक्ट आमी सगळे प्रपोज केलेले आसा जे लोकांचे गरजेचे आनी जे प्रायोरिटीचेर म्हणजे काम अशें घेतल्यान बेश्टे वेस्ट जावप अशें ना. सो तेजो लोकांक फायदो जातलो अशी कामां घेतलेली आसा ती तेणें तोखणाय केल्या. तेज्या बद्दल हांवूय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. ते फुडें कितें आसतलें ते देवाच्या हातान आनी सरकाराच्या हातान तेजेर हांव कांय उलोवंक शकना. पूण सिन्स ही हॅज अप्रिशिएटेड माय वर्क आय एम थँकफूल टू हिम. देव बरें करूं.